मोगाच्या भावा भयणीनो, पेरपेत सुकूर सायबिणीच्या दोबाचीक पोरबे दिसा आमचो विशय मारये भाशेन गोरजे वतांक तुमी गोवाय आंकवार मारयेन आपल्या संवसारी पयणान दुसऱ्यांची गरज वळखून तांचे सोवे तिणें आपलो हुस्को दाखयलो. एके भाशेन गोरजे वता सोवे दया आनी सेवा दाखोवन तिणें तांचें काळीज जिखून घेतलें. तर आयज खेरीत भाशेन ती आमकां दुसऱ्या सोवे हुस्को दाखोवंक आनी तांचें जिवीत होलू करूंक ती आमकां उलो करता. तर हीच चिंतना मनान दवरून हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आनी म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, जायते फावटी आमच्या बाबा भयणाची गरज ओडखून तांचे गरजेक आमी पावूंक ना, तांची सेवा चाकरी करूंक ना, बोगसण्याची गरज ओडखून बोगसणे आमी दिवंक ना, मोगाची गरज ओडखून आमी तांकां मोग दिवचे बदलेक राग दिला. ह्या आनी हेर सगल्या पातकांचो उगडास करून बापा लागीं आनी एकामेका लागीं आमी बोगसणे मागुया. आनी सगलीं दुखी काळसान म्हणुया, हांव पातकी सर्पद्वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासो भग्यांती सदांचाक वार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कुरात म्हूण प्रातून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. Yeah.
chemame tu ai somia sou saracha sorondara me lo chico kakutanka uno mui ma mui padeva shanti sobra mucha uno mui ma mui padeva sorga गुरजेवंतान पावता ते माई सोरशी आमच्यो गरजो सगले भक्तीन पवार्थान आमी घालुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्योन नीती आंकवारीक पेरपेत सुकूर सायबिनींक आज आमी मान दिता आसतना तिची देख घेवन आमी जण एकलो गोरजेवंत आसुवे दोयाड मोबाड जावं आनी सासनाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता खरो आनी जिवो देव सासनाच्या सासनांक आमेन. बागिवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, हांव सोम्याचो कोयदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्याक सोंपता तसल्या तुमचें जिवी जावन दी. सदांच खालती जायात दुलोब आनी सोसनिकायेची. एकामेकाक मोगान सोसात. आत्म्यान दिल्लो एकवोट शांतीच्या बांदभासन सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपल्यान आपयल्यान तेदना एकाच बरवाशान तुमकां आपयल्यान तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा. एक सोमी, एक बावार्थ, एक स्नान, एक देव सगल्या वयर, सगल्या भितोर आनी सगल्या सवे आसा तो समेस्तांचो बाप. क्रिस्तान वाटून दिल्या त्या पोरमोणे आमचे मदल्या जण एकल्याक एक खेरीत देणे दिल्ले आसा. थोड्यांक ताणें धर्मदूत केले, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शुभवर्तमान पोरगोटणार, थोड्यांक गवळी आनी शिकोवपी. ह्या देण्याचो शेवट म्हळ्यार हो. हे तांचे सेवे उदेशी भक्त संपूर्ण जावंक आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशे शेवटाक आमी सोगलीं भावार्थान आनी देवाच्या पुताचे ओळखीन एक जातल्या आनी क्रिस्ताचे भोरतेन संपूर्ण मनीस आमी जावंक पावतल्या. देवाचें उतर हें देवाचें बरोबकार. आमचो जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. सोगलीं म्हणुया शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. मळप ताच्या हाताचें काम परगोट्टा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जाबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. उलोप ना, उतर म्हळ्यार नाच. ताळ्यांचो आवाज आयकूंकूच येना तरी शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो गाजता. संवसाराच्या शिमा पोऱ्यान तांचो संदेश पावता. जाबाब
शेकान शेक प्रितुमीचेर तांचो ताळो आयकूं येता. शुभ वर्धमानाक आमची काजा तयार करून सगळी विरावया. स्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. शिवा वापर मडे येशु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. गालिलियाच्या काना गावान एक लोग नासले आणि जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नांक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेदना जेजूचे आवयन तांकां म्हणलें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हणलें, ओस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाची रिती पोरमणें फातराची सो दोणां आसलीं. दोरेकान चार ते स कोळशे जाताले. जेजून तांकां म्हणलें, दोणां उदकान भरात. आनी तांणी ती ओतो सोर भरली. ताणें तांकां म्हणलें, तांतलें इल्लें काडून लग्नाच्या जेवणाच्या कारभाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारभाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक पडलें. तो सोरो खंयचो आयलो तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलोले ते चाकोर मात जाणो आसले. देखून कारभाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतोस अल्को तो बांटात, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. ही आपल्या खुणा मदली पयली खुणा जेजून गालिलियाच्या काना गांवांत केली. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वकाने तुका ख्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, आज आमी सगले भक्तीन पेरपेत सुकूर सायबीन ह्या आमचे सांस्वत आदाराचे मायेक आमी उलो करतांव आनी मान दिता आसतना एक धाकटुलीशी नदर तिच्या पांयनोलाचेर आमी घालुया. ह्या पांयनोलाचो इतिहास घडये तुमी वाचला आनी जाणात आसतलीच. कित्याक ह्या पांयनोलाच्या इतिहासांतल्यान आमकां घुमून येता की आंकवार मारिया सदांच गरजेवंतांक पावता म्हूण. 15व्या शेंकड्याच्या शेवटाक अशी एक घडणी घडली खंय. क्रेत शारांत ग्रीसाचो एक क्रेत शार आसलें आनी ह्या शारांत एक वेपारी आसलो. आनी हो वेपारी आपणाचो वेपार दोनो रोमा शारांत कोत्तालो. म्हणटकच जाय ते पावट तो आपणाच्यो वस्तू ग्रीस देशांतल्यो क्रेत शारांतल्यो रोमा शारांत हाडून विकतालो. एक दीस ताची नदर ह्या सायबिणीच्या पेरपेत सुकूर सायबिणीच्या पायनोलाचेर पडली आनी ताका इतलें सोबीत दिसलें आनी ताच्यान तें विकतें घेवंक जालें ना. ताणें खंय तें चोरलें आनी चोरून तो खंय आतां रोमांक हाडटालो. कित्याक हाडटालो हें पायनोल?
ग्रीसाच्या देशांसान रोमान धाडटालो कित्याक ताका रोमान ताका सुबेज प्रेस मेवतलो म्हणून जायते दुडू तो जोडटलो म्हणून ह्या मनान ताणें तें चोरलें आनी तें घेवन तो रोमांक येतालो. आनी रोमांक येता आसतना बोटीचेर तो पावलो आनी ही शीप ही बोटीन तो प्रवास करता आसतना अकस्मात दर्यान वादोड जाली. दर्यान वादोड जावन बुडून मोरपाक लोक पावलो. ह्या वेळार ह्या वेपाऱ्यान आंगवण केली. सायबीण मायच्या पांयनोलाक घोट धरलें आनी म्हणलें सायबीण मांय म्हाका बोगोस. आनी ताणें म्हणलें जरी तर हांव सालामती रोमा शारांत पावलो जाल्यार तुका हें तुजें पांयनोल एक मिलाग्रीचें पांयनोल म्हूण हांव इगुर्जेन मानाचे सुवातेर दवरतलो. तें हांव आनीक विकचो ना. आनी ही आंगवण केली म्हगेच्या भावा भयणांनो. आनी जेन्ना गुरुजीक ताणें सायबीण मांय लागीं मागलें तेन्ना भावा भयणांनो सायबीण मांयन ताका सालवार केलो. आनी ही बोट सालामती रोमा शारांत पावली. आनी रोमा शारांत पावतोच पयली वस्त ह्या वेपाऱ्यान केली म्हणल्यार तो आपणाच्या एका इश्टा सरशी गेलो रोमाच्या शारांत. तो आस्तीक मनीस आसलो आनी ताका ताणें म्हणलें पळय अशी म्हजी गोत जाली अशी हांव चोरी करून हे पांयनोल हाडटालो वादोड मोडाक आपूण सापडलो सायबीण मांयन म्हाका सालवार केलो. हांवें तिचे लागीं मां म्हणलें तिका बासावणी केली आंगवण केली की ही पांयनोल व्हरतलो आनी एके बोरे इगर्जेन हांव दवरतलो. ही म्हजी इच्छा जावन आसा. थोडेच दीस हांव रोमा शारांत आसा. तुका घडटा जाल्यार हे पांयनोल एके इगर्जेन व्हरून दवर. आनी म्हगेच्या भावा भयणांनो अशें सांगून तो खंय एका सुमानान मेलो. आनी हो इश्ट ताचो हो वेपारी मेल्या उपरांत ताचे कडले घेतलेले पांयनोल आपणाच्या घरांत दवरले. पूण ताची बायल आशेची आसली. ताची बायलेक सांगून तो इगर्जेन दिवंक करतालो. पूण बायलेन म्हणलें नाका थोडो तेप आमी रावूया ती मागीर आमी विकूया आनी जेन्ना वेन इट इज अ फेस्टिव टायम आमकां चड दुडू मेळटलो. आनी हें करून म्हगेच्या भाव भयणांनो ताची बायलेन ह्या वेपाऱ्याच्या इश्टाचे बायलेन आपणाच्या घोवाक नाकारलो. हो दृश्य तांच्या घरांत आयले. हो मनीस मेलो. हो इश्ट ह्या वेपाऱ्याचोय मेलो. आनी मरोन म्हगेच्या भाव भयणांनो 8 दिसां मदें सायबीण मांय ह्या ताच्या इश्टाच्या वेपाऱ्याच्या इश्टाच्या चेडवाक 6 वर्सांच्या चेडवाक दिसती पडटा आनी म्हणटा तुजे मामीक सांग हे म्हजे पांयनोल व्हरून सांज जवानी लातेरान आसा आनी आपणाक भेटयल्ले व्हडली बाजलिका आसा लातेरान आसा मारिया माचोरे म्हणटा आमी रोमा शारांत. ह्या दोन लातेरान दोन इगोर्जां मदें एक इगोर्ज आसा ते इगोर्जेन व्हरून म्हाका तुमी दवरचे. आनी सकाळीं उठून ह्या भुरग्यान खंय मांयक सांगले मांय पयस सपनान म्हाका सायबीण मांय दिसती पडल्या आनी सायबीण मांय म्हाका सांगता हे पांयनोल व्हरून अमके इगर्जेन दवर म्हणून. आनी ही बायल म्हगेच्या भाव भयणांनो भियेली आनी तिणेन आपणाच्या सगल्यांक भाव भयणांक एकठांय केली आनी व्हडा वॉर्रान म्हणटा ते भाशेन वीथ ग्रेट ऑनर आनी वीथ ऑल ड्यू रिस्पेक्ट मानान आनी वॉरान सायबीण मांयचे पांयनोल पुरसांव काडून सायबीण मांयन सांगला ते भाशेन जॉन लातेरान आनी मारिया माजोरे ह्या इगोर्जां मदें ताणेन पुरसांव काडलें आनी भाग्योन मातेवाक भेटयल्ले इगोर्जेन व्हरून तें दवरलें. अशें म्हणटात की जेन्ना हे पांयनोल त्या घरांसान भायर काडले तेन्ना वाटेर आसलेले जायते पिडेवन बरे जावंक लागले आनी ते इगोर्जेन 300 वर्सां अदीक हे पांयनोल उरलें. आतां आमी जाणाव हे पांयनोल रेदेंतोरीस आमचे पाद्री मोटवाशी भाव आसात तांचे इगोर्जेन भग्यवंत आफोन्स लिगोरीक भेटयल्ले इगोर्जेन ते आयज पर्यान आसा. बाबा भयणांनो मारियेक आमचे सर्गीचे आवयक वेपाऱ्यान आकांताच्या वेळार उलो केलो आनी मारिया ताचें मन जाणा आसलें चोरून हाडलां पयशे करूंक सोदता तरी पूण मारिया ताच्या आकांताक पावली ताचे गरजेक पावली. आनी मारियेचें आख्खें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार म्हगेच्या भाव भयणांनो मारिया सदां काल दुसऱ्यांचे सेवेक दुसऱ्यांचे गरजेक पावता पळय तसली वस्तुरी आसली. तिचें आमी चित्र पळयलें जाल्यार हेंच थावें जाता. आयचो विशय जावन आसा मारिये भाशेन गुरजेवंता सवे आदाराची जावन जेजूचे गोबाय जावया. मारिया कोणा सवे कशी गुरजेवंत जाली गुरजेवंता सवे आदाराची जाली. पयली सुवातेर आपणाच्याच कुटुंबान
आमी पळयता जेजू तिचो पूत ताका संवसारी वस्तूंनी संवसारी जाणवायेन वाडयलो. संवसारी जाणवायेन वाडयता आसतना आकारता आसतना दुर्मिकूय वाटेन ताका आकारलो. जरी तर देवाचो पुतूय आसलो तरी पूण मारियेन धर्मीक मोडार ताका नाकारलो ना, ताची गरज ओडखून घेतली आनी हाकाच लागून तिका ती जेरुजाल्याक व्हरता. दर एका आपणाच्या वांगड्याची फॅमिलीच्या वांगड्याची गरज ती ओडखता. जेन्ना जेजू कालवार पर्वतार चोडटालो तेन्ना मारिया ताका सांगात दिता, गरज ओडखता आपणाच्या पुताची, ताच्या कुस्तांनी ताच्या दोगदांनी आपणाचो सांगात आपणाच्या पुताक जाय. मनीस कसो जेजू सोसतलो आनी मनीस कसो जेजू सोसता आसतना एके आवयचो धीर आनी आदार ताका जाय म्हूण ही गरज ओडखून मारिया ताचे बरोबर खुर्सा मोडी पर्यंत वेता. मारियेचें चित्र आमी पळयलें जाल्यार पेरपेत सुकूर सायबिणीचें आमकां दिसून येता. दोनूय ओद्दान दोन आंच बडवे आसात, राफायल आनी मायकल. आनी हे दोगूय आंच बडव्याच्या हातान कितें आसा? एका आंच बडव्याच्या हातान आसा, राफायलाच्या हातान आसा खांट्यांचो मुकूट आनी खुरीस आसा. मायकलाच्या हातान आसा, मिंगेलाच्या हातान आसा आमी पळयता एक भालो आनी रोगतान सोक जाल्लो, रोगतान भिजलोलो लुकटाचो कुडको. कितें आनी जेजू बाळका जेजूचे आमी एक वाण पळयता ती तुटलोली आसा. कितें दाखोड करता? हे दाखोड करता की जेजूचे कोस्ट आनी मरण मनशा भाशेन. जेजू जेन्ना वाट चलोन वेतलो कालवार पर्वताची ताच्या पांयांक ज्योती पर्यंत उरची नात. आनी हे सगोट मारिया पळयता, हे सगोट मारिया आपणाच्या पुताची गरज ओडखून मगेशा बाबड्यानो आपणाच्या पुताक ताच्या कुस्तां मिरमिऱ्यांच्या वेळार सांगात दिता. आपणाच्याच कुटुंबाच्या वांगड्याचे न्हय पूण दुसरे आपणाच्या सोयऱ्या सवे मगेशा बाबड्यानो मारिया गरज ओडखता. कोणाची? एलिझाबेथाचे मावशे भयणीची. मारियेच्या चित्राचेर आमी नदर घातली जाल्यार मारियेचें तोंड बोन आसा. आनी तुमी पळयतल्या त्या पिक्चरान न्ही, ते पायनोलार पयशात जाल्यार मारियेचें तोंड सगल्या परस धाकटुलेंच आसा. कित्याक? मारिया जबर उलयनासली. मारिया ओगेपणान सगलें गुतून दवरताली. तिचे मावशे भयणीन एलिझाबेथीन तिका आपूंक ना आपणाची सेवे चाकरेक यो म्हणून ओग्यपणान जाणो जावन मगेच्या भाव भयणांनो ती तिची सेवे चाकरेक वेता. जायते पावट आमच्या जिवितान आमी बुडबुडटा चड पूण करता उणे, पूण मारियेन केलें जायते पूण सांगलें भोव थोडे. आनी हेच मगेच्या भाव भयणांनो तिच्या पायनोलाचेर आमी नदर मारली जाल्यार हो तिचो गूण गरजेवंता सवे उलय नासतना आदाराक पावपाचे. आपणाच्या सोयऱ्या सवे आदाराक ती पावली. आनी आमकां पवित्र पुस्तक सांगता 3 महिने पर्यंत ती रावली, तिची सेवा चाकरी तिणेन केली. मागीर आमी पळयता समुदायाच्या आदाराक ती पावता, समुदायाच्या गरजांक ती पावता. हिच्या शुभ वर्तमानांत ताबे जाता. काना गांवांत तिचे समुदायाच्या वांगड्यान तिका लग्नाक आपयल्ली आनी लग्नाक आपयल्ली आसतना सोरो उणो जाता. तांकां लोज भोगची आसली, तांची गरज ओडखून घेता, तांची लोजेची गरज ओडखून घेता आनी तांकां लोजेतली ती काडटा. म्हणटकच मगेच्या भावा भयणांनो मारिया न्हूयच फकत आपणाच्या घराब्याची गरज, आपणाच्या सोयऱ्यांची गरज, पूण आपणाचे समुदायाची गरज ओडखून घेता आनी समुदायाचे गरजेक ती पावता. तिका कसलेच कारण नासलेले तिणें उतर घालच्याक जेजू लागी. पूण कित्याक घालता? कित्याक समुदायेचो वांगडी आमचो, आमचे समुदायाचो वांगडी, समाजाचो वांगडी ती जाणा आसली कसली लॉज ह्या मनशाक भोगतली, ह्या न्हवऱ्याक भोगतली ती. आनी ह्याच खातीर मगेशा भाव भयणांनो ताची गरज ओडखून ताणेन येवन मारियेक सांगूंक ना. मारिये मातशें तुज्या पुताक सांग सोरो कर म्हणून ना ताणें सांगूंक ना. पूण ती गरज ओडखता आपणाच्या समुदायाच्या वांगड्याची आनी तिच्या ताच्या आदाराक ती पावता. मागीर आमी पळयता ती पवित्र सभेच्या आदाराक पावता. कशी पावता पवित्र सभेच्या आदाराक? जेन्ना शीस निराशी जाल्ले, जेन्ना शिसांनी आपणाच्या जिवितान निराशीपण भितर हाडलेले, भिरांतीन जियेताले जेजूच्या मरणा उपरांत, सेनाकलान ती सगल्यांक भावार्थान मागण्यान तांची गरज ओडखून तांकां एकठांयता, तांकां भरवासो दिता, तांकां भरवशाची गरज म्हूण जाणो जाता. आनी पवित्र सभेचो फुडारी आनी जेजूची खरी शीस कशी? आपणाच्या जेजूच्या शिसांची गरज भावार्थाची, जेजूच्या शिसांची गरज मागण्याची, जेजूच्या शिसांची गरज बरवाशाची पुरी करता. आयच्या पयल्या वाचपान आमकां आमी हीं उतरां आयकल्यांच.
जे कितें बरें आनी श्रेश्ठ आमी विचून काडलें जाल्यार क्रिस्ता सवे आमी सगळीं बापाक मान दिवंक पावतले. मारियेन आपणाच्या जिवितांत सदां काल कितें बरें आनी श्रेश्ठ विचून काडलें आनी जेजू सवे ती बापाक मानता तसली जाली. कितें बरें आनी श्रेश्ठ विचून काडलें? दुसऱ्या सवे आदाराची जावं, भोव करून गरजेवंता सवे आदाराची जावं. बाबा भयणांनो, जशी मारिया आपणाच्या जिवितांत आपणाच्या कुटुंबा सवे आपणाच्या सोयऱ्या सवे आपणाच्या आपणाच्या समाजा सवे आनी सर्व शेवटी पवित्र सभे लागी पवित्र सभे लागी उदार जाली, गरजेवंतान पावली. तेच भाशेन आमी आमच्या जिवितांत तिची देख घेवन पयले सुवातेर आमच्या घराब्यांनी, आज आमच्या घराब्यांनी मोगेशा भाव भयणांनो पयलो सेरमांव आमी करूंक जाय. आनी हो पयलो सेरमांव आमच्या शापाय शामाय कोडे आमचे जाणटे आवय बापाय सवे जायत कोडे आमच्या भुरग्यां लागी तांची गरज ओडकून घेवन जायते पावट आमच्या भुरग्यांक गरजो वस्तूच्यो नात. आमच्या भुरग्यांक गरी गरज आसा आमच्या मोगाची, आवय बापायच्या मोगाची, बऱ्या उतराची. जायत घडी आमची जाणटी आवय बापूय आसात घडी एका सायडीच्या रुमान ती मुसांनी बोललेली आसात, तांकां गरज आसा आमी तांकां एक बरी जाप दिलोली, तांकां एक बरी नितोड नितोड तांकां सांबाळलोली, तांची साप सुपाय आमी पडयल्ली, तांकां एक बऱ्या उतरान आमी पाचारलेली, ही जावन आसा घडये तांची गरज. आमच्या घराब्यान आमच्या घरच्यांच्यो गरजो ओडकून घेवया, ते गरजो ओडकून घेवन मगाशा बाबा भयणांनो तांच्या गरजांक आमी पावया. न्हयच फकत आमच्याच घराब्यान पूण आमच्या सोयऱ्या धायऱ्या. आदी आमची घरां धाकली आसली जायती आमची सोयऱ्या धायऱ्या आसताली, आतां आमची घरां व्हडली आसात पूण कोण सोयऱ्या धायऱ्या नात. कित्याक लागून? आमी दुस्मान जावन सोडलेली आसात तांकां, तांच्यांनी गरजांक केन्ना पावतल्या. जायत घडये भाटा बेसांक लागून आमची घरची आमची सोयऱ्या आमची दुस्मान जावन आसा. आनी अशें आसतना मगरशा बाबड्यानू मारियेची देख घेवन उलय नासतना आमी तांचे लागीं सरशीं वचून बाबा बुड्यांनी परत आमची नातीं बांदूं येतात. बोक्सणे गरज आसा जाल्यार बोक्सणे तांकां दिवन आमी परत नातीं आमच्यांनी बांदूं येता काय. आमच्या समुदायान भोग करून ह्या दिसांनी आमी COVID-19 पॅन्डेमिकान आसा, हे महामारीन आमी जियेता आसतना कुड्डी जावची न्हय. मारियेचेर फायनलाचेर नदर मारली जाल्यार मारियेचे दोळे आमी पळयता सगळ्याकून उकटे आसात. मारियेचे दोळे उकटे आसात आनी दर एका भक्ताक ती पळयता. तिची नदर सदांच आमचेर मगाच्या बाबुड्यानो, तिची नदर आपणाच्या पुताचेर ना पूण पुताक आपणाचे विंगीन घेवन ती आमचेर नदर घालून आसा. आमची नदर ही मारियेची नदर करुया. कोणेन सांगनासतना आमचे लागीं हे नासतना तांची गरज ओडखता तसले मारिये भाशेन आमचे दोळे आमी करुया. आनी अशी तांची आमच्या शेजाऱ्यांची गरज ओडखून आमी न्हयच फकत कोमये भाशेन आमच्या पांयापोनाच आमी चोचूंक पूण दुसऱ्यांची घोणी भाशेन जावन आमी एकामेकाची नदर पडूंक आमकां आज मारिया आपयता. आनी तिसऱ्या चवथे सुवातेर मगरशा बाबणानो निमाणे सुवातेर पवित्र सभेची गरज ओडखुया. जावं गवडीक मोडार, जावं आमचो भावार्थ आमी जियेत आसतना मागण्यान भावार्थान भरवशान आमच्याय जिवितान आनी एकामेकाच्या जिवितान भावार्थ भरवासो आमी वाडोवया. आनी तेन्नाच की मगाच्या भाव भयणांनो खरी भक्ती मारियेची आनी खरो मान मारियेक आमी दिवंक पावतल्या. त्या वेपाऱ्यान मारियेक आकांताच्या वेळार उलो केलो, तिचे गरजाक ती पावली पूण हो वेपारी मारियेचे खोशयेक पावलो ना. जायते पावटी मारिया आमच्या गरजांक पावता, तिच्या खोशयांक आमी पावना. मारियेची खोशी आमी उदार जावंक आमच्या कुटुंबान, मारियेची खोशी आमी उदार जावंक आमच्या समुदायान, आमच्या सोयऱ्या सभे, आमचे पवीत सभे. हे करूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आज हे परबे समयार आमी एक समुदाय कसो एकठांय जाल्ली आसतना आमी सगळ उबी रावून आमचो बाबार्थ आमी सगळ परकटुया. सत मानता देवा, सुखमय बाबा, सगळ्यांनी पित्याच्या असणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकलाच होता आमच्या सुम्या तो पोवी कबे सुमालो अकवार मरी काय जोमलो कोसवरदा काळ खुसुसले तका खुसार सोलो तो मेलो अंतकांनी किटिलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्या तो जीवन सालो स्वर्गा
आकाशे बक्षणे कुरीचे जोंको सासनचे जीवी आमेन पेरपे सुकुर साहिबणीचे मोसोतीन दोयाड मोगाड बापा सुरशी आमच्यो काय गोरजो आमी घालूया आमच्या धोर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान दिलेले कार्य देवबिरातच्या पावलांनी फुडें व्हरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया पिडेक लागून जायतो लोक हॉस्पिटलांनी कोश्टवता तर तांकां कुडीची पेकोणी फावो जावंक बापा लागी मागुया फिरगोजकारा पासत मागुया तांकां बरे भलायकेन राखूंक तशेंच कुटुंबीक मागण्यान जिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया सुर्गीच्या मगड बापा बाबार्थन भक्तीन केल्ली मागणी दोयेन तूं आयकून घे आनी आमकां सगल्यांक तुज्या मोगान राख आनी सांबाळ क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं भयणानूय आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जांव म्हूण आमी मागुया हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्या स्पुतान आंकवार मरेतान जल्म घेतना तिचें आंकवार पोण इबाडूंक ना पूण विचीत तरेन तें पवित्र केलें आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निबारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काली आनी सर थाय आमी तुका दीन वासूंक फावो हो काय दोंदीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो पेरपेत सुकूर सायबिणींक आमी नोमान करतना एका तल्यान आमी तुका वाकांटा तुका वंद दिता तुजी किर्ती परगुट्टांव
आपले आंखवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवय झाली आणि सासनीक प्रकाश तिने संसाराक फांकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशी देवदूत आणि स्वर्गीचो सगळो दोलबार तुझी थोर महिमा वाखाणटात. तांच्याय संगाती आमचे ताडे मेळून आनंदान आम्ही तुझी स्तुती गायता. पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता. जाऊं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कशेन कोस्ट मरोन ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. थंयसपुरी जेवण जातो आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासनीक कोरराचे हे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारोवतले हे मोशा उगडासा करात. बाबार्थाचं गुट पुरगुटुया जेसु मेलो जेसु जीवन साला जेसु बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो हुंडो आणि ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आम्ही तुका दीन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगो शेवतल्या मासुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलो लय तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस आमच्या भगवन बापा फिलीप नेर आमच्या गोवडी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मुखांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भोंवण्याची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परचडीत मुखामोड पडयंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मरी देवाचे माये संगाती तिशा पोती भग्यन जुझे भग्यन धर्मदूता भग्यन जुझे वाज सांत क्रिस्तीफोर आमचो आस्कारी आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व नोंदांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सरवंडराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया
आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राव शमका योंग, तुझी कोशी स्वर्गा सता तोशी संसारान जाव, आमचो दिसपटो ग्रासा सामका दी, आणि आम्ही आमची चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पदकां बगोस, आणि आमकां तायनेन पडून दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार, सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आणि आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आम्ही भरवशान उतरयता, तर आमकां तुजे उदार खातलो तीन सर पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दुर्मदतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पादकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्रतेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ. जो शेत आनी रास व्हड चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाची श्री सोसराचे पाप कातले आमची काकुतको. देवाची श्री सोसराचे पाप कातले आमची काकुतको. देवाची श्री सोसराचे पाप कातले आमका शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुझी कुड आनी क्रपत आमी शेवंक येता, ती आमची सोठी आनी खास करीन आसा, पूण आमच्या आत्म्यांक आनी कुडी भलायकी ए देवाची शली संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणांत आमकां वांटो आ, ती आमी खरेंच सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटलीच. उत्मीक कुमियावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूत आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सुभागी कुसो आंकवार माईचो सासनाच्या देवा बापाच्या पुताक सांबाळलो तो. प्रार्थुया. कोण वाल्या बापा, भाग्यवंत आंकवार मरेक आमी आज मान दितना, तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी करतलोय, देखून आमी संतोस भरीत जाता आनी विस्वासान तुका आतां आमी उलो मारता. तेच आंकवार माईची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या फावो जातोल्या ह्या सुरवंडाराची कूड घेवन भक्तीपणी एकामेकाची चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूंक. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वर उपकार. तुझ्या फुलक्या पासून
सदै जाऊँ पवित्र आनी कोत नासलोलो गर्भ बो भाग्यवती आंकवार मारेचो सदै जाऊँ पवित्र आनी कोत नासलोलो गर्भ बो भाग्यवती आंकवार मारेचो आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझ्या नाव पवित्र जाऊँ तुझ्या राज आमकां येऊं तुझे कशी स्वर्गा जाता तशी संसारांत जाऊँ आमचो दिसपट राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बोस आनी आमकां दायनेन पुणो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरी कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुज्या दायसा वस्तोऱ्या मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज शेसू मरे माई आपापया खातीर विनती कोर आतां मोय मा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सोदो काल तुझ्या गर्भान ही आंकवारी तूं व्हरतली निर्मळ माग आमचे पासून बापा लागीं जाच्या पुताक तुवें चोळून दिलोय प्रार्थुया ए देवा तुवें कोत नासलोल्या गर्भा वरवीं भाग्यवंत आंकवारीच्या तयार केल्लें पुरतें बिराड तुज्या पुताक आमी प्रार्थतांव तुका जो दोळ्या मुखार घेवन मरण ह्याच पुताचें संभवली तिका सगळ्या कोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यान येवच्याक तुजे सोरशीं नितळ जावन सगळ्या पातकांतले जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन नोवेनाचे मागणे ए माये पेरपे सुकोरीचे पळे माका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी दवरतां तुजेर सगळो म्हजो विस्वास ए माये काकलुतीचे चुरचुरे कोर मोचे हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आसरो आनी बोरवासो पातक्यांचो जा तोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासनाचो चाकूर कसो हांव दिनवास आनी आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताचे काकलुतीन हो विस्वास तुजे ताय कात्री जशे हांव स्वत मानता म्हज्या सासनाच्या सालवासवाची कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणो तुजे मोजोतीन हांव जोयत व्हरतलो हांव जाणो तूं म्हाका मोजोत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी बॅट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकांच्या ताळणेन तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो हो पोय व्हरतोता उपकार जो मागता तुजे ताय ह्या वेळार ओगीच रावन तुमकां जायतें सायबीणमाय लागीं मागात
आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागी तुका दिसता त्या पोरमोणे कोण भाशेन आनी केदना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून एम कोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सोदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ए मोरये आदार म्हाका दी माये पेरपे सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक अशें जावं नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पूर तुज्या दायसा अस्तोऱ्या मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसो सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुज्या दायसा अस्तोऱ्या मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसो भगिनी मरे दोळे माई आमा पिया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार माये पेरपे सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पूर तुज्या दायसा अस्तोऱ्या मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसो भगिनी मरे दोळे माई आमा पिया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार माये पेरपे सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक बागीमती मोरे आदार दी अदृश्टांक सांपडलोल्या मोजोत कोर असोक्त काळजांच्या खुशाल कोर दुकां गळयतल्या माग पोरचे पासून जा शहरातीन देवाच्या मोणयाऱ्यांची विनंत कोर सगळ्या देवाक भेटयलोल्या अस्तोऱ्यां पासून फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासनाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो ही सायबिणी आदार दिना गोरजां आनी दुखी कोतिनी प्रार्थुया ए सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी मागतांव तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फोड तुजे सोडवणेचो तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सोमी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूं तुमचे भितर तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचेर वयर तुमचेर आशिर्वाद घालून बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन म्हज्या सांगाता तांकां सांगाता घेवन फादर डेनियल पेरेरा माळार थावन दिवाडे तिंगासान आयला फादर डॉमिनीक सिक्वेरा आमचो कोपेलांव पातकूर फादर जॉलिसन आमचो सिरसोयचो पादिगार फादर सॅबिडायस आनी आमचो ब्रादर एलिस्टन तांच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक माये पेरपे सुकूर सायबिणीचे खुशाल बरीत परब सगळ्यांक हॅप्पी फिस्ट हांवें मुद्दम सगळ्यांक म्हणलां सगळ्यांक म्हणटा तेन्ना न्हयच फकत थियेकारांक पूण सगळ्यांक कित्याक पळयता जायतो सरभोवतीचो लोक साश्टीक थावन बसून लोक येता दुसऱ्याय धर्माचो लोक जावं हिंदू मुस्लीम बसून लोक येतात जालीं आतां सुमार 65 इयर्स 65 वर्सां जालीं हांगासर पेरपे सुकूर सायबिणीची भक्ती नेटान चलता आनी जायतो लोक हांवेंच पडयलां फाटलीं 2 वर्सां हें 3रें वर्स जायतो लोक पेरपे सुकूर सायबिणी लागीं मागता आनी जायत्यांच्यो जायत्यांक मागता तें मेळटा कोणाक भुरग्याचें बद्दाण कोणाक आनी कितें जायतें जायतो लोक ह्या दिसांनी नोवेनाच्या दिसांनी कोण कोण भीक मागतालो कित्याक सायबीण मायन उपकार आपल्या पुता लागीं मागून दिला देखून भीक मागून परतो सायबिणीक दितालीं जायतीं आनी जायतें चलतालें पूण ह्या वर्सा घडयेक आमकां हें जावंक ना पूण चेरूल ही सायबीण माय इतली वर्सां आमकां दीत आयल्या आमच्या गरजांक पावल्या ह्याय फुडें ती आमकां पावतली आनी आमचे सगळी पिडा पेस ती पयस करतली
आनी खेरीतपणी देव बरें करूं म्हणटा. फादर डेनियल इतल्या पयसान येवन ताणें आमकां निसाची बॅट पोरबेची बॅट भेटयली ताणें. ताका खेरीतपणी देव बरें करूं म्हणटा. दुसरे आमचे यादनीक आसात फादर डॉमनीक पातकूर फादर सॅबी तांकांय आमी दिनवासता. देव बरें करूं म्हणटा खेरीतपणी आमच्या फाब्रिका कॉम्फ ह्या आमच्या मेंबरांक सगळो आदार सहकार दिलो. आमची पीपीसी वांगडी ह्या दिसांनी जायतो तोकोच पडलो. नोव्हेनाच्या दिसांनी बरे भाशेन माडावड करूंक तुमकांय दिनवासता. आमचे सेंट क्रिस्टोफर्स वॉरियर्स ओके ह्या दिसांनी सगळी माडावड करूंक कशे भाशेन माडावड करची जायतो तोकोच घेतला. दिसाक दोन तीन पावटी पासून इगोजे लागीं आयल्या. तांकां सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा कालसान जावन तेच पेरपेर सुकूर सायबिणीन तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आनी फुडलें आतां माडावड सांगल्या त्या प्रमाणे सांबाळचे. देव बरें करूं. बिरावी Oh, so yeah.